काँग्रेस पक्षाचा जय हो, काँग्रेस पक्षाचा जय हो। साहिल तुम आगे बढ़ो, साहिल तुम आगे बढ़ो। हम तुम्हारे साथ हैं। तुम्ही सारेगांव कॅम्पेनिंग करता सो वॉट यू वांट टू से? आमी लोकांक दारा दारा वचपा जाय, कित्याक लोकांक कळोवपा जाय BJP सरकार कितें करता आनी गोंय कितें काबार करता. आनी आमचे ZP म्हूण कसलें काम करतात ZP? आमी फकत आयकतात ते गटर करतात, पेवर घातात आनी सिलेक्ट लोकांचें काम करतात. आमकां ZPचो फेस चेंज करूंक जाय, लोकां पासत वावर करूंक जाय आनी लोकांचे पयशे यूज करून लोकां पासत ते बेनिफीट पावपाक जाय. आतां पळय तुमी आमचे गांवांत कितें चलता, दोंगर काबार करतात, न्हंय काबार करतात. आतां व्हडलो ते बच बाय रोमियो क्लब ते ऊस पेटला, तो ऊस पेटलो देखून सगळ्यांक कळ्ळें कसलें करप्शन, कितले लेवलाचें करप्शन. आतां इन्स्पेक्शन करतात म्हळ्यार दुसरे क्लबाचे आनी इतलें वायलेशन मेळ्ळां. कितकोन तूं म्हाका सांग, कितकोन एक स्टेटीन हें सगळें चलता करप्शन ना जाल्यार? वयरसून सकला पासून तें करप्शन चालू आहा. आनी BJP सरकार ना खाऊंगा ना खाना दिवंगा म्हणला हें सगळें चोरेचें राज चलता, सगळें वयरसून सकला. आनी सांगता आमकां आमचें करप्शन ना. कित्याक हांव जाणा कायद्यांनी तुजें करप्शन केस घालूंक जायना, कित्याक सुप्रीम कोर्ट जजमेंट येयला तो हायर कोर्टान लार्जर बेंचान गेला करेक्ट तो रॉंग म्हणून हांव सांगता तो रॉंग जजमेंट म्हणून अजून सद्या तेच पासत लोकांनी केस घालूंक जायना. आनी घालूंक जायना देखून ते एडवांटेज घेता आनी सांगता आमचेर कांय दाग ना, कित्याक एक केस ना म्हणटात. हें इज नॉट अ मेजरमेंट. तूं पळय, तुमी आमी गोंयकार खूंय एप्लिकेशन कितें गायल्यार आमकां हिंगा थिंगा नाचयतात. आमी मागीर फोन करूंक पडटा हेका तेका. आमी कित्याक फोन करप, कोणागे रायट तो रायट आनी मेळपा जाय. नाजाल्यार तूं पळय एप्लिकेशन पेंडींग धरून आमगे लोकांक वर्चुअली मारप, मागीर तो आनी कोण भायल्याक विकता, मागीर तो रोकडो 2 दिसान ताका परमिशन मेळटा, कायदो चेंज जाता, सगळें कन्वर्शन जाता, सगळें जाता आनी तो चलयता. म्हणल्यार आमचे गोंयकार काबार जाता. ZP म्हणलेले ग्रासरूट लोकांचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव आनी आमी गांवांतसून लोकांक ZP म्हूण इलेक्ट केल्यार आमी फेस ऑफ ZP पासून फकत पंचायत न्ही ZP पासून चेंज करूंक जाता. आमचो बाग सायल आहा तो आमी ताका निवडून हाडपा जाय, कित्याक तो एक कमिटेड, डेडिकेटेड, सिन्सियर एंड ऑनेस्ट वर्कर. आनी पक्षान दिल देखून हांवें म्हणलां हांव सालिगांव येता ताका पासून कॅम्पेनींग करपाक. आनी हांव सगळे लोकांक मागता, कित्याक आमचे सगळे एकवोट आसपा जाय. आमचे वोट मोतां फोडपा दिवपाचें न्ही, सगळे येतले. एक पक्ष एक दुसरो प्रॉमीस करतलो, दुसरो म्हणटलो तो हें सेव करतलो, तें सेव करतलो, कांय सेव करपाचें न्ही. हे सगळे फाटल्यानचे देंवचार आहात ते येतले आनी फाटल्यान लिपोवन तेगे कॅन्डिडेटे गायले. सो आमचे एकवोट आसूं जाय आनी आमचे बाबाक सायला निवडून हाडून भरपूर मोतान निवडून हाडपाचो म्हजे प्रयत्न लोकांक आनी म्हज्या मागणेक सगळ्यांक. सध्या कॅम्पेनिंग कशी कितें चलता? कॅम्पेनिंग सगळी बरी चल्ल्या, सगळे लोक वांगडा आमच्या, रिस्पॉन्ड बरो आहा, यूथ आसा आमच्या वांगडा, आपली आमची बायलां सुद्दां आमच्या वांगडा आहा सालिगांवची. सो सगळे बऱ्या भशेन चल्लेले आसा. ओके, आतां आमकां एक्चुली फोकस करूंक जाय जे यूथ आहा आमचे, तांकां जॉब्स आहाय गांवांनात, तांकां सद्या आशेनूच भोंवडायतात तुमकां जॉब गावतले कितें क्रिएट करूंक जाय. जेन्ना आमचे पार्टी येतली, आमी जेन्ना निवडून येतले तेन्ना आमी हेजेर लक्ष चड घालतले की आमी युथा खातीर फुडें सरतले, युथांचे जॉब पळयतले. आनी जे चल्लां हें लॉ एंड ऑर्डर कॉलेप्स जाल्या, सारकी कॉलेप्स जाल्ली आहा, कांय सिस्टमॅटीक ना, जॉबा खातीर पयशे घेता, की खूब आहा कितें उलोवपाचें पूण तें कांयच सारकें जाल्लें ना. गव्हर्मेंट फक्त पयशे खावपाचेच कामां आनी कोणाची तोंडां बंद करपाची कामां ही चल्लेली आसा. सो हांव सगल्यांक मागता बाबा ह्या फावटी निवडून म्हाका हाडा हातीक काँग्रेसीक आनी आमकां जैतिवंत करा. एक कितें चेंज घडोवपाचें काम हांव फुडें घेवन वयतलो. आमी हांगासर नीज बाडो जो आमचो लास्ट जो बूथ उरलेलो सालिगांवान तो आयज आमी हांगासर भोंवता. आतां आमी वेगवेगळ्या लोकां कडेन जेन्ना मेळ्ळे ते BJP सरकाराचेर खूब रागार आसा. ते म्हणटा हो सरकार फक्त नांवाच्यो स्किमी हाडटा, हर घर जल म्हणटा नळाक उदक ना, हर घर देर इज नो जल. मागीर बेटी पढाओ बेटी बचाव, मागीर तिसरी तेंची सरकार तुमच्या दारी. पूण आतां अशी परिस्थिती जाल्ली आहा सरकार आमच्या दारी सोडून घाल,
यांचो कॅन्डिडेटूच लोकांच्या दारी वचना. फक्त लोकांक जाय जाल्यार ते एक मिटींग घेतात. म्हणजे हांकां हे आतां BJP सरकार प्रत्येक वोटराक ग्रांटेड घेतलेलो आसा. सो तांकां इवन आतां तांकां इतलो गर्व इतले तकलेर चडलेले आसा की तांकां इवन ते कॅम्पेनींग करपाक सोदना. घरा कडेन पयलीं कशें जातालें, पयलीं एटलिस्ट जो कोण इलेक्शनाक बसता, आतां आमी पळयात, आमी आमच्या कॅन्डिडेटाक घेवन सगळ्यांच्या घरा कडेन वतात, तेंची विचारपूस करता की तांकां कितें इश्यूज आसा, कितें आसा ते आयकून घेतात. पूण हो आतां सरकार असो जाल्लो आसा, हांकां प्रत्येक वोटराचें कांयच पडलेलें ना. तांकां दिसता बेश्टेच लोक तांकां मतां मारतले, अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. सो म्हाका दिसता आनी हांव प्रत्येक लोकां कडेन मागता की फक्त बरें आमचो कॅन्डिडेट बसला म्हणून न्ही, तुमचोय एक मान सन्मान वाडोवपा खातीर तुमी ह्या फावटी काँग्रेस पक्षाक मत मारा. 20 तारखेक BJPक दाखया की तुमी यू कॅन टेक वोटर्स फॉर ग्रांटेड. सो हांव मागता प्रत्येक वोटरा कडेन की तेणी 20 तारखेक काँग्रेसीक मत मारचें आनी फक्त काँग्रेस पक्ष न्ही, दर एक वोटराक जिखून हाडपाचो, हे एक मागणी लोकांनी. साईदा खातीर कॅम्पेनींग करता आसा सालिगांव हांगा आसा, सो कितें सांगूंक सोदता? हांव पळयतां साहिलाक बरे तरेचो रिस्पॉन्स आसा. हांव महेश शिरगांवकर तेजो मामे भाव आनी ताका ल्हानपणा पासून पळयता आनी तेजे न्हू इनोवेटीव थॉट प्रोसेस आहा तेजे कडेन आनी म्हणजे खंय तरी रुटान वचोन खंयचे तरी प्रॉब्लेम सॉल्व करप हें तेजे कडेन तुका प्रामुख्यान मेवता. जशें आनी तेजोच हें म्हणून खुबशे इशू आतां हेच जे आमी घरा कडेन मेवळे काय हें दिसतालें की रूट लॉ एंड ऑर्डरचो सिच्युएशन आहा पळय, तर तेजें म्हणणें आसा अशें आसा की जर तर लॉ एंड ऑर्डर आनी मायग्रंट युनियन करता जाल्यार गोंयांत येणारे मायग्रंट जे आहा पळय ते मोर ऑफ जे रेल्वेन आनी येतात पळय जाल्यार थंयसर CCTV कॅमेरा लावन CCTV कॅमेरा लावन तेंचे आय कार्ड आनी तेंचे फोटोज क्लिक जावन जे मायग्रंट हांगासर कामाक येता तशें पुलीस कार्ड जाता हे ज्यो गजाली थंय बऱ्योच आसा. तेज्या भायर हें करपाचें गरज आहा म्हणटा तेजें म्हणणें आसा. फुडें वचून पोलिंग हें आसा आमचें बिओलो जें आहा पळय ते बिओलो जेन्ना प्रामुख्यान सगळ्या लोकांक वळखता आनी नेवे मायग्रंट त्या पर्टिक्युलर गांवांत येयले जाल्यार तांकां खंय तरी रिवार्ड आनी एवॉर्ड दिवचे आनी खंय तरी सायबण सारकेले चालू करून ओवरऑल गांवांची लोकांचे तेंच्यांनी कॅर घेवचें, म्हणजे जे मायग्रंट येता पळय तेंचे कॅर घेवचें सो दॅट ते मायग्रंटांक दचक पडटलो की बाबा आमी हांगा येता जाल्यार आमी खंय तरी ऑन वॉच आहा आनी कितें केलें जाल्यार कॉट जातलें, म्हणजे अशें थॉट प्रोसेस सायलाचो तुका मेवता. इवन ती म्हणटा तेजे चिंता महिला बाबतींत बी अशें आहा की जर महिला मंडळां जालें आतां जाल्यार ती कॉपरेटिव्ह बेसान कन्वर्ट करून जावं युथांक जर जॉब मेळना जाल्यार तांकां कॉपरेटिव्ह बेसाचेर हें करून युनायट करून कॉपरेटिव्ह इंडस्ट्री खंय तरी चालू करप जेणे करून प्रामुख्यान लोकांचे डेव्हलपमेंट जावं पळय तें जावन वयतलें. अशे खुबशे तेजे विचार तुका बरे मेवता आनी प्रामुख्यान तर तेजी संदी ताका मेवळी एज अ ZP म्हणून जाल्या बरोबर डेफिनेटली तो बरे तरेचें काम करतलो हेजें म्हाका आशा आहा. देव बरें करूं. काँग्रेस पक्षाचा काँग्रेस पक्षाचा साहिल भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. साहिल भाई तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं. कालू सरांचा कालू सरांचा